सगळ्यात पळत उभं राहू नका आमदार करतात ते बाकी सगळं उडून खूप बरें दिसता। आज आम्ही हांगा दामोदर देवस्थान म्हणजे आमचे आराध्य दैवत सगळ्या गोंयकारांचे आराध्य दैवत दामोदर बाबाचे साळ आमी हांगा क्लीन करतात। आमी सगळे रामभक्त येऊन हांगा क्लीन करतात आणि जाची आमी सगळ्यांनी 500 वर्सां वाट पयली म्हणजे प्रभू श्रीरामाचे देवूळ केन्ना जातलें आणि प्रभू श्रीराम आमचो परत एकदा आपल्या घरान केन्ना वतलो ही 500 वर्सां आमी आनी कितले सॅक्रिफायसीस कितले आहुती दिवन आज 22 तारखेर खंय तरी ताची प्राण प्रतिश्ठा प्रभू श्रीरामाची जाता आणि त्या हातून आमी इतले उल्हासीत आसा की आज आमी हांगा सगळे रामभक्तांक देवूळ क्लीन करपा आयला। आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी हांणी आमकां उलो मारलो की सगळीं देवळां खंयची धार्मीक स्थळां हे जावं चर्च जावं मस्जिद जावं नाजाल्यार देवळां जावं ही सगळीं तुमी निवळ करा त्या निमित्तान आणि एक मेसेज पावयात म्हणून सगळ्या कडेन। सो त्या खातीर आज आमी हांगा सगळे रामभक्तांक आयल्या। आमचे वास्को खातीर आज आमी वास्कोकार सगळे इतले उत्साहान आसा की आज आमी तुम्ही पळयलें की आमी हाजे कडेन चर्ची कडेन एक व्हडलो धनुश्यबाण म्हणजे रामाचें प्रतीक म्हणजे धनुश्यबाण घेवन आसा जे स्टेज आमी हें केल्या। ह्या रस्त्यार फूल म्हणजे जंय आमी उबे रावल्या थंय फूल रस्त्यार दोनूय सायडीन लायटींग आसतलें, मदीं आकाशकंदील आसतलें। प्रभू श्री रामाची हांगा आमी पणट्यो लावन स्वागत करतले। जोशी चौका कडेन व्हडली स्टेज तातूंत भितर राम लक्ष्मण सीता हांची प्रतिमा आसतली। मोठी मूर्ती प्रभू श्री रामाची हांगा आमी घालतात। तशेंच एक धनुश्यबाण आणि रामायणाचो पुस्तक ताजें प्रतीक एक आमी थंय दवरपा आसा आणि प्रत्येक कडेन एक बरें वातावरण म्हणजे म्हाका दिसता प्रत्येक जे अक्षता वाटून आमी सुरवात केली ती आज करून सगळे आमचे रामभक्त प्रत्येक देवळांनी जावं देवरुले जावं मेस्तावाड्या जावं निवाड्या जावं खंयी जावं तुमी पळयात की आज सगळे देवळांनी उत्साह आसा। सगळ्या लोकां मदीं उत्साह आसा। कोण म्हणटा आपूण फोव करतलो, कोण म्हणटा आनी कितें करतलो। हांगा दामोदर देवस्थानाच्या कमिटीन सगळ्याक लायटी घालप आणि भितरल्यान फुलांचे डेकोरेशन करप हें चिंतलां। सो खऱ्या अर्थान आमकां खूब खुशी भोगता आणि आमी देव बरें करूं म्हणटा की हें आमच्या पिडयेक पळोवपाक मेळ्ळें म्हणून। आज रामाच्या देवळाचे प्राण प्रतिश्ठा जाता ही आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळी आणि तातूंत भितर आमचो सहभाग आशिल्लो अशें आमकां फुडें सांगपाक मेळटलें। सगळ्या लोकां कडेन मागता की हो चान्स आमकां परतो मेळपाना। 23 तारीख आमी दिवाळी मनोवंक शकना म्हणून आज आमकां 2 दिवाळी मनोवपाच्यो आमकां संद दिल्या। लास्ट एक दिवाळी आमी मनयली आणि ही एक 22 तारखेर दुसरी दिवाळी आसतली। हांव सगळ्यांक विनंती करता की
की सगळ्यांनी हातून सहभागी जावचे, आपल्या घराचे लायटी घालच्यो, दिवे पेटोवचे, आकाशकंदील घालचे, फोव करचे, घरा कडेन उत्साहाचें वातावरण निर्माण करचे आनी सगळें बरें जावचें अशें आमी मागता। आज आम्ही हांगा दामबाबाच्या देवळा कडेन आमची फूल आमचो वास्को मंडळ, आमचे आमदार आणि आमचे युवा आणि महिला ही सगळी मंदिर क्लिनिंग जे आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर मोदीजी यांनी सांगला त्या प्रमाणे स्वच्छ तीर्थ हाच्या अंडर आमी क्लिनिंग घेतला। हे क्लिनिंग करतना इतलें बरें दिसता की आमी इतलें ते हे आमकां कित्याक सुचूना अशें आमकां जालां। आनी म्हाका तरी दिसता आमच्या सगळ्या महिलांनी आमी आज उलयली की हे जे अभियान आसा ते फक्त आता अयोध्येचे आसा म्हणून पर्यंत न दवरून ताच्या फुडें आमी हे एका महिलांक एक देवूळ घेवन प्रत्येक महिलाचो ग्रूप किंवा युवाचो ग्रूप हे अभियान फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। कित्याक एका निमतान सगळीं एकठांय येता आनी एक बरें काम आमच्या हातांतल्यान घडटा म्हणून आमी आज ह्या अभियानान सगळींच सहभागी जाल्या। आयज आमकां एक बरो एक मेळ्ळो, आमच्या आयज ग्राम देवता कडेन आमी आयज साफ सफाई चालू आसा, देवूळ धुवपाचें आसा, तेचेर आमचो आमदार बाब दाजी सालकरूय आसा, तेचे घरकान्न आमचे आनी सिटीचे कावन्सिलर शमी सालकरा, आमचो चेअरमॅन आसा रविंद्र बोन आसा, तशेंच आमचे कावन्सिलर बाकीचे अमय चोपडेकर, बाकीचे आमचे सगळे कार्यकर्ता। हो खरोच एक हिस्टॉरिकल दीस आसा। हे सगळ्यांनी तितले लोक जे देशभर लोक आसा ते आयज खंयच्या ना खंयच्या हेतून माध्यमांतून आपले धाकटे नाजाल्यार व्हडले देवूळ आसून आयज खंय नाजाल्यार खंय साफ सफाई चालू आसा। अशीच आमी आमची साफ सफाई अशीच दवरची, अशी न्हू एक 22 तारीख म्हणून अशी ना, अशीच तर आमी सगळ्यांनी दवरली जाल्यार आयज आमकां आमच्या म्युनिसिपालिटीचे लेबरांची पण गरज पडची ना। अशी वाड्यांनी तर आमच्या देवस्थाना कडेन आसा आनी आमचो वाडो असो क्लीन दवरलो जाल्यार खंय तरी आमी खरेंच देवाक हे खरेंच हे बरें दिसतले बाबा आमी खंय तरी बरे कामाक लागलेले आसा म्हणून। हेतून हिंदू ना मुस्लीम ना कॅथलीक सगळे जाण भाव मेळोन आयचे 22 तारखेचो हो दीस पळयता। तुमी जाणा आसतले गेल्या पयर न्यूजाचेर आमी पळयले जी धाकटी देवळां केली वुडन टेम्पल ऑफ राम मंदिर ती खरी सगळे महिलांनी केल्या, महिलांनी ते त्यांच्या हातीन तयार केला म्हणजे ह्याच्या वयल्यान कळटा आमी सगळे हिंदुस्थानावर आमचे सगळे आमी एक आसा, हेतून आमच्या भितर कांयच बंधन ना आनी अशेंच आमी सगळे जाण एक रावचे आनी बरे कार्य करचे आनी देशाक दाखोवचे आनी दुसरे कंट्रीक पासून दाखोवन दिवचे कित्याक आमी सगळे जाण एक आसा म्हणून इतलेंच सांगता। देव बरें करूं। 22 तारखेक जे राम मंदिरचे जे इनोवेशन आसा ते खातीर आख्खे भारत देशान आख्खे वर्ल्डाक जे लोक रावला आनी आमच्या भारत देशाचे लोकांक 500 वर्सां जे लोक राविल्ले तो आमचो ड्रीम ट्रू जातलो 22 तारखेक म्हणून एक बरो उत्साह आसा आख्खे देशभर म्हणून। तशेंच आमचे वास्कोचे आमदार दाजी सालकर आनी आमचे आख्खे चेअरपर्सन आमचे कावन्सिलर आख्खे आमचे टीम आमी आयज आमचे वास्को ग्राम देवता आहा दामोदर देव थंय आमी येयले आहा क्लिनींग करपाक आनी एक बरो एक उत्साह आहा। तशेंच हे देवळान सुद्दां आमचे वास्कोन जितली देवळां आसा आमच्या आमदारान ते हातभार लायला, आमी खुबशीं देवळां क्लिनींग केली। तशेंच आमच्या आमदारान खुबशीं देवळांनी लायटींग आनी दिया लावपाचे बी प्रोग्राम दवरलेले आसा आनी वास्कोन एक खरोच बरो उत्साह कित्याक आमचो आमदार बी आमकां बरो हातभार लायता आनी आमी पळय की 22 तारखेक जे उत्सव जावपाचो आसा त्या दिसा जे आमचे चर्ची कडल्यान सेंट चर्च थंयसर एक बरो आर्ट केल्लो आसा आनी म्हाका दिसता वास्कोन केन्ना इतलो बरो व्हडलो असो आर्ट केन्ना जावंक ना। ते उपरांत आख्खे वास्कोन आख्खे लायटी लागतल्यो, तशेंच आख्खे वास्कोन आकाशे लागतले आनी स्पेशल आमी एक आर्टिस्टाक हाडून वास्को जे रेल्वे स्टेशन आसा ते राम लक्ष्मण सीताचे तेजे एक बरें चित्र जातलें। तशेंच आख्खे देवांनी वास्कोचे देव आसा आख्खी लायटी लागतली म्हणून आमचे आमदार दाजी सालकर तेका कालकर देव बरें म्हणटा की तेणें खरो एक हातभार लायला आनी एक उत्सव बरें ग्रँड जावचो जशी आमची दिवाळी जाता तेजे बरी मोठी जावची म्हणून हांव हे करता।